आतां फोंडा बाय इलेक्शन चालू जाल्लेलें आसा आनी सरावंडींग असो आतां आयकूंक येता की श्रद्धांजलीच्या नांवार सुद्दां आतां मतां मागपाची प्रकरणां आयकपाक येयली. कितें सांगपाचें दिसता तुमकां हेजेर? कितें आसा ना मरे, वाडे वाडे खंय अक्कल बुडे, वाडे वाडे जेन्ना अक्कल बुडे जाता आनी खंय तरी खुर्चेक लागून, स्वार्थाक लागून, दाजेच्या बोटव्याक लागून मनीस जेन्ना पिसो कसो जाता पळय, ते श्रद्धांजली आनी कितें काडून ब्लॅकमेल करून लोकांक इमोशनली हें करून रामाच्या नांवान, शिवाजीच्या नांवान सगळ्यांचें घट्टन करून हे असलें नाटक चल्लां. बाकीचे दोन पार्टी आहा पळय, काँग्रेस आनी आम, तेंचे म्हाका हांव तुका कांय सांगूंक सोदिना. पण हांव ह्या BJPचेच तुका सांगूंक सोदता, प्रमोदाचेच सांगता. प्रमोदान पळय कितें केलां खबर आहा? 2 लॉलिपॉप आहा तेजे कडेन. प्रमोदा कडेन 2 लॉलिपॉप आहा. एक लॉलिपॉप त्याने कितें केला, रवी नायकाच्या एक 6-7 म्हयन्यांक लागून ताका दिला चोखपाक, बाबा हो लॉलिपॉप तूं पी, चोख, तुका 6-7 म्हयन्यांक लागून आतां हे आमदाराचें पद तुका दिता हांव. मागीर ताका मागीर तो कावंटींग कशा रितीनी ताका मत पडटा, कितें पडटा तें पळोवनूच ते फुडल्या 5 वर्सांक पळय आसा ते तुमकां खबर आसा. तो दळवी पळय आसा, बरो कार्यकर्तो, मरून काम करपी, BJPक लागून जिवाचें रान करपी, ताका तेंच्यांनी कशें तरी इतलो तो बरो सोशल वर्कर जावन लोक आमी ताका पळयतात थंयसर काम करपाची तेजी प्रदा जावं तो कशा रितीनी वागतालो तें आमकां खबर आहा. ताका काडून हळूच काडून कुशीक दवरला, तेज्या हातीन दिला एक लॉलिपॉप. ताका सांगला ताका बेश्टो थंड करूंक ना, ताका बेश्टो थंड अजिबात करूंक ना. ताका कारण आसा, बाबा हेका मरे एक 4 दिसाक लागून आमी हेका हें करुया, एक दिता तेजें लॉलिपॉप. कित्याक तर ताका तिकेट दिवंक ना जाल्यार थोडे जे रवी नायकाक लागून ते जे आमचे भंडारी समाजाचे लोक जे आसा, कित्याक भंडारी समाज हो आसा हो रवी नायकान कसो बांदून दवरलेलो आनी कसो फुडारकार घेवन सगळें हें करतालो, ताका लागून त्या लोकांक नाराज करपाची आमकां गरज ना. आनी त्या लोकांक जर आमी नाराज केले जाल्यार आमकां फुडलें इलेक्शन सुद्दां म्हारग पडटलें. हेका लागून आपूण एक म्हणूंक शकता, कित्याक आतां पळय ताका आमी दिल्ली तिकीट, तो पडलो, ताका आमी कधी करुया, सेकेंड आमी दळवीक दिता म्हणून तेज्या हातीन एक लॉलिपॉप दिला, दळवीच्या हातीन. आनी ते कसले लॉलिपॉप, 5 वर्सां पूर्ण जावपाक लागून तो लॉलिपॉप तेज्या हातीन. ताका 5 वर्साचे आनी हाका 6-7 म्हयन्याचे. कळ्ळें तुका? हे असले सगळे ह्या इलेक्शनाचे सुद्दां एक व्हडलें व्हडलें नाटक कशें आमकां हें दिसता. आनी कांय ना, फक्त चुनो लावपाची कामां, लोकांक पिशान काडपाची आनी आपली ती एसेंब्लीन खुर्ची आसा ती घट करपाची, हेंच ह्या प्रमोदाचें काम चल्लेलें आसा. आनी लोकांक श्रद्धांजलीच्या नांवान वोट मागता तो. आनी